भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आयतार वर्साचो 33वो आयतार जावन आसा. सामान्य काळाचे 34 संडेस आसात. हो अखेरचो म्हणयेत. येवच्या आयतारा क्रिस्त रायाची परब अखेर कर्ण आमी आदवेंताच्या काळाक वेताव. तर मोगाचे न्हू, असो काल समाप्त जावन येत आसतना हर एक वाचपाई आमकां जेजूच्या परत आगमना विशयंत, पुनरागमन म्हणटा आमी, परत येण्या विशयंत आमकां सांगतात. खंडीत जावन जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो, ताणें आमची सोडवण केली. ताचे उपरांत तो बापा सरशी पाटी गेला. पाटी वेच्या पयलें ताणें आपल्या शिसांक एक प्रॉमिस केला. ते प्रॉमिस जावन आसा, हांव परत येतलो. बायबल आमकां सांगता, कोण जेजूचेर पातळी दवरून सजनाच्या जिविताची वाट धरून चलतात, तांकां समेस्तांक पुनर्जिवंत जाल्ल्या उपरांत समी येवन आम्हा समेस्तांक ताच्या परचेक बापाक तो समर्पण दितलो. वय मोगाच्यानो, त्या देखून आमी सम्यान सांगल्या प्रमाणे सडवणेच्या वाटेन चलोवन, जिविताच्या वाटेन चलोवन आमी आसा जाय. केदळा आमी ती सडवणेची वाट धरून चलता आमी भियेजय म्हणून गरज ना. कित्याक सोमी परत येत आसतना आमकां समेस्तांक तो वट्टू घालतलो आनी बापाक समर्पण दितलो. खंडीत जावन मोगाच्यानो, आयच्या पयल्या वाचप आनी तशेंच आयचे वाचपाक सकड आमकां तो येवच्या काळा विशयंत कळीत करतात. वय केदाळा तें जातलें म्हणून आमकां स्पश्ट ना. पूण जेजू सांगता, हें खंडीत घडतलें. हांव परत खंडीत येतालो
म्हणून आमकां विश्वास दाखयता. वय समी खंडीत येतलो. येवच्या पयले जावची मस्त गडितां आसात. त्या देखून ते घडच्या पयले एका क्रिस्तावान बरी कशी जिणी जियेजय म्हणून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांत पावलो स्पश्ट रुपांत कळीत करता. पयले तो म्हणटा समी येवच्या पयले हर एकल्या मनशान तयार आसा जय. पयले तो सांगता आमी आळसाय सोडी जय. वय मोगाच्यानो आळसाय जावन आसा एक असली पिडा. त्या आळसाये वरवीं मस्त जाणांची जिवीत विबाड जाता. आळसाय वय मोगाच्यानो मागण्यांत आळसाय, काम करच्यांत आळसाय, शिकपांत आळसाय. वय मोगाच्यानो आळशी मनीस मुखार गेल्ल्या परी ना. त्या देखून सोमी येता म्हणून आळसायेन ओगोत बसोवन नजो. सोमी येता म्हणून कळीत असल्या मनशांनी हर एकल्यानी ताची जबाबदारी तांच्या हातांत घेजय म्हणून सांत पावलो सांगता. हर एकलो मनीस कामाक वचों दी. हर एकलो मनीस ताची जबाबदारी वळखून घेवं दी. मागण्यांत आनी कामांत ताचें जीवन समर्पण करूंक सांत पावलो आमकां आपणे दिता. दुसरें तो सांगता दुसऱ्यांच्या संगतीन मेतेर जावंक वचनाकात. सदांच जर मनीस दुसऱ्या विशयी चिंता, दुसऱ्यांच्या संगतींनी मेतेर जाता, नाका जाल्लें गडितां घडोवन येतात मोगाच्यानो. त्या देखून दुसऱ्यांची संगत तुमी सोडी जय. आपणाची जबाबदारी हातांत घेजय. तो कितें करता, तें कितें करता त्या विशयींत तुका पडून वचून जो. ताच्या बदलेक तुवें चिंती जय हांवें कितें बरें करयेत, हांवें कितें बरेंपण करयेत. म्हाका देवान दिल्ली जबाबदारी आसा, ती जबाबदारी हांवें कशें करी जय म्हणून सांत पावलो आमकां ताच्या दुसऱ्या पत्रांत जेजू येवच्या पयलें कशें एक सुडसुडीत मनीस जावन ताची जिणी संपूर्ण करूंक आपणे दिता. वय मोगाच्यानो जर आमी तशें करिना जाल्यार, आळसाय करून जाल्यार जाता तितले बेगीन आमी वेतले. वय थंय एक सांगत आसा इंग्लिशान आमी म्हणटा पयलें थकचें टायर्ड, ताचे उपरांत रिटायर्ड, ताचे उपरांत एक्सपायर्ड. वय मोगाच्यानो जर आमी आळसाय करून जाल्यार, जबाबदारी आमची सोडून जाल्यार खंडीत जावन आमी एक्सपायर जातले. त्या देखून एक्सपायर जावच्या पयले आमी टायर्ड जावनच जो, रिटायर्ड जावनच जो आमच्या जिवनांत कितें जबाबदारी दिल्या मरा पर्यंत ती सांबाळूंक आसा, विश्वासान रावूंक आसा, मागण्यांचें जिवीत आमी जियोंक आसा म्हणून उडास दवरा. आयच्या वाचपांत वांजेलांत आमकां हें आयकूंक मेळटा. थोडे जण देवाळाक पळोवन, जेरुसलेमांत आशिल्ल्या देवाळाक पळोवन ते म्हणटात कितलें सोबीत तें, कितलें सुंदर तें. जेजू प्रवादकर सांगता मुखार येवच्या दिसांनी एका पत्रा वयर दुसरो पत्र आसो. वय तशेंच घडलें मोगाच्यान. इसवी 70 ते दाळा सगळें देवाळ तांणी मोड काडलें. कांयच नाच. देवाळाचो एक फातर आनी एका पत्रा वयर ना. खंडीत जावन खंय गेलें, कितें जालें गुत्तूस. वय जेजून खंडीत तें सांगलें. येतली ते घडी. जेजू म्हणटा खंडीत जावन तरांचे घडीतां घडतलीं. संद्रेमू या सूर्यो नेकेत्रां अंतरळ सकड विबाडतले. तरातरांची कुणां पळोवंक मेळटली. तेंच एंड न्हय मोगाची. ती आमकां वॉर्निंग दिवच्या खातीर, आमकां समजोवणी दिवच्या खातीर दिल्ली जावन आसात. पूण हर एकल्या मनशाक एंड आसाच. ह्या संवसाराक आखेर म्हणून आसाच.
पूण ही घडितां घडता आसतना आमी कशें रावा जाय म्हणून जेजू सांगता अखेर पर्यंत विश्वासान रावा जाय कित्याक ही घडितां घडता आसतना तुमकां धरतले तुमकां राया मुखार आपोवन व्हरतले तुमकां नाना तरांच्या लोकां मुखार दोगदोणी दितले भियेनाकात विश्वास दवरा धैर्यान रावा कित्याक सोमी परत येतालो तो खंडीत तुमकां जिविताचो मुकुट तो खंडीत दितालो त्या देखून कोणेय आमी भियेजाय म्हणून गरज ना कित्याक जिविताचो मुकुट दिवचो आमचो सोमी आसा आमकां जैलान घालूं दी आमकां नाना तरांची दोगदोणी दिवं दी कित्याक आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवन जिविताच्या वाटेन चलोन सताच्या वाटेन चल्लेल्या वरवीं आमकां कश्ट भोगूंक खंडीत मेळटले म्हणून जेजूनच पयलेंच सांगला 8 बागी आमी सांगता आसतना थंयसरच सांगला म्हज्या नांवा खातीर कश्ट जातले कितले बागी सर्गींचे राजस तुमचे वय मोगाचे न्हू सर्गींचे राजच आमकां मेळटले त्या देखून आमच्या विश्वासा खातीर भावार्था खातीर ही कुणां पळोवन विचलीत आमी जावन जो ताच्या बदलेक आमकां धैर्य मेळा जाय कित्याक खंडीत जावन आमचो सोमी फाटीं येतलो जेजून केल्ली ती हर एक प्रॉमिसां ह्या संवसारांत पूर्ण जाल्यांत जेजून सांगलें हांव तुमचेर पवित्र आत्मो धाडटलो वय मोगाच्यान पेंतेकोस्ता दिसा जेजून सांगल्या बरी पवित्र आत्मो देवून आयिल्ली घडितां आमी वाचताव आनी ताका साक्ष आमकां मेळ्ळ्या जेजून सांगलें हांव पुनर्जीवन जातलो खंडीत जावन जेजू पुनर्जीवंत जाला हो विश्वास सगळ्यांक गोत्तो आसा जेजू सांगता हांव परत येतलो तुमकां समेस्तांक म्हजे सरशी आपोवन व्हरूंक आनी सुमी खंडीत जावन परत येतलो त्या देखून संवसारांत जावचे चड वायट जावं दी कुणां जावं दी हाका पळोवंक वचनाका ताच्या बदलेक तुमचो भावार्थ घट करा कितलेय कश्ट येवं दी कितलीय दगदोणी येवं दी कितलीय पिडा कितेंय जावं दी हांव म्हज्या देवाचेर भरवसो दवरता म्हणलो तो विश्वास आमच्या काळजांत सदांच आसूं तुज्या आनी म्हज्या काळजांत तो भावार्थ आसूं जाल्यार आमी भियेजाय म्हणली कसलीच गरज ना आमेन आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया उतर भूमुगाचे
प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, म्हजी धूव ऑस्ट्रेलियांत शिकप जावन कामाच्या सोदनेर आसलें जाल्यारय ताका काम मेळनातलें. हांव सदांच मागण्यांत भाग घेवन मागोवन आसली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्ली देवाचीं उतरां खळनासतना मागोवंक सुरू केलें. सांगाताच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी आतां ताका एक बरें काम फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 3 वर्स 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्परा उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता. क्रिस्टलिना म्हणली भयण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिची साक्ष अशी आसा, हांवें म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी सदांच 2:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या आराधनांत भाग घेवन ताणें दिल्ली देवाचें उतर उसार नासल्यां आनी सांगाताच हर एक दिसा हांव आनी म्हजें कुटुंब कामाच्या सोदने खातीर आमी मागोवन आसल्यां. 2 म्हयन्या भितर म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक बरें काम फावो जालां. येदे व्हड आजाप देवान म्हज्या जिवितांत तशेंच म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत व्हड आजाप केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 5 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. आतां आमी किर्तन 30 आनी 4 वळ 1 जावन 9 म्हणसर उसारया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm 34 1 to 9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोवातून आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा. ती म्हणटा, गेल्या वर्सा नोव्हेंबर म्हयन्यांत म्हज्या मामाक अचानक फिट्स येवन तो कोमांत गेलो आनी डॉक्टरान तो क्रिटिकल कंडिशन आसा म्हूण सांगलें. त्या वेळार आमी सगळीं कुटुंबदारां मस्त भियेल्ल्या. कितें करचें म्हूण आमकां कळीत नातलें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें. ताणें दिल्ली देवाचीं उतरां दीस आनी रात म्हणल्या बरी हांव आनी म्हजें कुटुंब आनी तांचें कुटुंब रिपीट करनासल्यां. सांगाताच 2:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या मागण्यांत हर एक दीस म्हणल्या बरी आमी भाग घेवन आसल्या. आनी आतां जेजूच्या आशिर्वादान थोड्याच दिसांनी तो कोमातावन भायर आयलो. येदे व्हड आजाप म्हज्या मामाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 7 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे थंय हांव आसरो घेतां. म्हजे पाटीक लागलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय. मिनीन म्हणलो भाव कुवेटांत आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी तो अशें म्हणटा, हांव कुवेटांत हॉटेलांत जायत्या वर्सांतावन वेटराचें काम करनासलो जाल्यारय म्हजी सॅलरी इनक्रीज जायनातलें. कितले रिक्वेस्ट केल्यारय म्हजी सॅलरी तांणी इनक्रीज करनातली. त्या खातीर हांव डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशन घालें आनी 2:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या मागण्यांत हांव दीस आनी रात भाग घेवंक हांवें सुरू केलें. सदांच सकाळींचे मागणे हांवें आयकूंक सुरू केलें. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, लूक चॅप्टर 1
9:37 हे देवाचे उतर हांव सदांच खळनासतना भावार्थान उसार नासलो. थोड्याच दिसान म्हणल्या बरी म्हाका प्रमोशन जालें. येदे व्हड आजाप म्हज्या जिवितांत धन्य देवान केल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 9:18 कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें ह्या संवसारीन तुज्या पुताक धाडून आम्हा समेस्तांची सडवण केल्या आनी आमकां समेस्तांक त्या भावार्थांत जियोंक तुवें आपोवणें दिलां. आमी कितेंच दंडल नशें, विचलीत जायनशें, सदांच तुजेर पातयेणी दवरून भावार्थान मुखार वचशें आमकां पवित्र आत्म्याचें बोळ तूं दराळ मापान दी. आमच्या कुटुंबाक सदांच शांती दी. संवसारांत जावची गणितां आमकां दंडलनाचें करून दी आनी आमचे भावार्थ दृढ करून दी आनी जेजूच्या येण्याक आमी सदांच तयार आसून सोमी येत आसतना परत ताच्या सांगाता त्या सर्गीच्या सुखाक आमी पावशें कर. मोगाळा बापा, आम्हा समेस्तांचेर तुजें दराळ आशिर्वादां घाल. आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या युवा जणांचेर तुजें दराळ आशिर्वादां पडोवं दी. आमच्या मालगाड्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. उतर प्राय कश्टांत आसल्ल्यांक, पिडेंत आसल्ल्यांक तुजी बुजवण दी आनी तांकां गूण कर. तुज्या दैवीक सक्तेन तांकां बरो. येसू जेजू, तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या देखून तुजी सडवण, तुजे गूण करची ती सकत, तुजी पवित्र सकत हर एका कुटुंबांत वळोवन दी आनी आमकां समेस्तांक सर्गेच्या सुखाक एक दीस पावोवन दी म्हूण आमी मागतांव. हें मागतांव तुज्याच पवित्र नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज 16 तारखेर 11 दिसाचो ओपन ग्राउंड कन्व्हेन्शन डिवायन रिट्रीट सेंटर नुवेम गोवा आसतले. 2 वरांतावन संजे 7 वरां पर्यंत. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच आज नोव्हेंबराच्या 16 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 19 तारखे पर्यंत विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर. आज 2 संजेर 4:30 वरांतावन हे रितीर सुरवात जातली. जण एकली 4 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच आज 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन हर एका कुटुंबादारा खातीर आसतले. ह्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फाल्यां नोव्हेंबर 17 तारखेतावन नोव्हेंबर 23 तारखे पर्यंत स्पेशल डिवायन मर्सी प्रेयर 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेंत आसतले. जण एकली ह्या 2 पराच्या आराधनेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. मरिया रोड्रिगस म्हणली भयण US तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती म्हणटा, म्हज्या नातीन ड्रायव्हिंग करतना मिस्टेक जाल्या म्हणून $1000 फायन भरीचे म्हणून म्हज्या जाव्याक लेटर आयिल्लें. 1 म्हयन्या भितर फायन भरिना जाल्यार $2000 भरीचे पडटले म्हणून त्या लेटरांत सांगिल्लें. त्या वेळार हांवें 2 पराचे पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत रडोवन मागोवंक सुरू केलें आनी एक्सोडस चॅप्टर 14:14 खळनासतना उसान मागोवंक सुरू केलें. थोड्याच दिसा उपरांत तुमी हे पयशे भरचे नाका आनी कसलेंच प्रॉब्लम येत जाल्यार हे लेटर दाखया म्हणून आनी एक लेटर आयलें. येदे व्हड आजाप देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10:17 सर्वेस्परा, दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोल दिताय, तांकां तूं कान दिताय. एक भयण मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती म्हणटा, म्हज्या प्रेग्नेन्सींत मस्तू थराचे प्रॉब्लम आसले देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्ली देवाची उतर सदांच हांव उसारन मागोवन आसली आनी आतां म्हजी बऱ्या रितीन डिलिव्हरी जाल्या. हांव आनी म्हजो भुरगो बऱ्या भलायकेन आसांव.
तशेंच म्हजो बावूजी भायल्या गांवांक वचूंक ट्राय करतलो पूण ताका विजा मेळनातली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालन ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळीं कुटुंबादारां सदांनीत उसारतल्या. थोड्याच दिसांनी ताका विजा मेळोन तो आतां भायल्या गांवांत काम करनासा. हे देवूड अजाप आमच्या जिवितांत तशेंच म्हज्या बावजीच्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 13 वर्स 5. पूण हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पाती येता सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तुज्या तारणांतय संतोसतलें. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या भावाची जॉन डिसोजाची साक्ष दिवंक आशेता आनी ती म्हणटा, एक दीस म्हज्या भावाक हार्टांत दूख सुरू जाली आनी हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घालन ताणें दिल्लें देवाचें उतर जेरमाय चॅप्टर 30 वर्स 17, विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 सदांच उसारन मागतली. ताका दुसऱ्या दिसाच डॉक्टर कडेन दाखयतना हार्टांत ब्लॉक आसा म्हूण सांगलें आनी त्याच दिसा ताका स्टंट घालन. चवथ्या दिसा ताका डिस्चार्ज कर. आतां बऱ्या भलायकेंत तो आसा. हे देवूड अजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परा, तुंस म्हजें दायज, तुंस म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. मँगलोर तावन एक भयण साक्ष दिवंक आशेता आनी ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक एक विकाळ जीवदाल साबुरली. ती कितली पॉयझन म्हळ्यार ती साबून 3-4 घंट्यांनी एक मनीस वीक सोडून मरता. त्या वेळार त्या कसलेंच बादाक जायनाशें, ताच्या आंगाक वीक सडनाशें. ताका भलायकी फावो केल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण भासयलें आनी हांवें धन्य देवा लागीं मागलें. सांगातच डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशन घालें. हांव सदां न्हीद सकाळींच्या आनी दनपारच्या आराधनांत हांव भाग घेवन आसली आनी ह्या दिसांनी हांव देवा लागीं मागूंक सुरू केलें आनी ताका आमी आस्पत्रेक एडमीट करन 6 घंट्यांनी एक पावटी ताचे ब्लड टेस्ट 3 पावटी करतनाय तातूंत कसलेंच वीक ताच्या कुडींत एंटर जावना म्हूण ब्लड रिपोर्टांत कळून आयलें. त्या कारणा खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. घे देवूड अजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन हांव अर्गां दितां. साम चॅप्टर 16 वर्स 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलें, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख.